टीम एम्पावर्स तुमच्या मुखार आयज शिमोनलो सादर केल्लो विशय आसा टॉकिंग टू माय यंगर सेल्फ. अरे तू माझ्या सारखा दिसता मरे. तू इतको दुखवता कित्याक करता रे? कितें सांगू तुका रे? म्हाका थंडी जाला आनी कितें आनी एग्जामी लागीं पावला आनी म्हणून म्हाका खूब भंय दिसता. तूं एग्जामी दिता रे? आमच्या सीएमान सांगल्यार भिवपाची कसलीच गरज ना. तुका हांव फोकाना दिसता रे? म्हाका एग्जामी टेन्शन म्हाका राती चेनूच पडना. Just chill. म्हाका एग्जामी कमी मार्क पडले जाल्यार म्हाका आवय बापूय टिचरी तापयतलो आनी स्कुलांनी लज जातली म्हाजी. तुका परीक्षेचो अर्थ तरी खबर आहा? परीक्षा एका भुरग्याक तो विशय कितको समजलो आनी याद उरलो हें तपासपाची एक वाट. तुका तुज्या आयुश्यांत भुरगींच जाय येतली. लोक तुका बरें वायट म्हणटले म्हणून तुवें आपल्या आयुश्याचो अर्थ ठरोवचो न्हू. ह्यो परीक्षा तुज्या जिवनाचे परीक्षा न्हू. अश्यो परीक्षा तुजें जिवन खूब येतल्यो. एखाद्या परीक्षेक तुका कमी मार्क पडले म्हणून तुवें आपलो कमी अर्थ ठरोवचो न्हू. त्या विशयांतलो चूक सोदून तेच्या वयर सुदरपाची गरज आसा. खंय न्हू हांव इतको भियेलेलो गोंयान ही गजाल हांव विसरूनच गेल्लेलो. परीक्षेचो रिजल्ट म्हाज्या हातीन ना पण परीक्षेची मेहनत करपाची म्हाज्या हातीन आसा. आयज जर कसलीच कमी हाडचो ना आनी हांव म्हाजे 100% लायतलो आनी बरें करतलो. आतां कशें जालें धाकट्या? मन लावन शीक. परीक्षेक आनंदान वच. आपलो फुडार बरो घे. तुवें म्हाका शिकयलें की व्हड जावप म्हणजे आपलें वय वाडप न्हू तर आपले जिवनांतले सुखांतल्यान सुटोवप म्हणजेच खरी प्रगती. स्टडी विथ डिटर्मिनेशन. लर्न विथ डिटर्मिनेशन. थँक यू.